तियात्राक म्हणजे आतां नाटक आनी तियात्र हाचें कंपेरिजन जर केलें जाल्यार तियात्रान खूब कितें वेगवेगळें दिश्टी पडटा. सो तुजें चड आवडीचें कितें, की नाटक काय तियात्र? सर दोनी आपल्या जाग्यार सारकें आसा सर. आनी नाटक आनी तियात्रान कंपेरिजन ना सर, एक्चुली कंपेरिजन ना. कित्याक जाणा सर, कंपेर करूंक मेळत ना आमकां. नाटक म्हणटा तें प्युअरली एक्टींग स्किल्स कितें आसा पळय तें, वेरेज तियात्र आसा एक्टींग आसा सर, तितून कातारां आसा, म्युजिशन्स आसा. सो दोनूय हांकां आमी कंपेर करूं शकना. सपोज आमकां 1 मंथ दिलो, 1 मंथान आमी एक प्रोजेक्ट रेडी करपाक जाय जो तियात्र पळया, आमी सेकेंड प्रोजेक्ट करपाक जाय एक नाटक. सो म्हाका फूल कॉन्सन्ट्रेशन दिवपाक मेळटा एक्टिंगेचेर. सो एक्टींग म्हाका इम्प्रूव करूंक मेळटा, कितें कितें करपाक. वेरेज एक तियात्र जेन्ना करता पळय, तियात्रान कितलेशेच आर्टिस्ट, कितलेशेच ते मॅनेज जावपाक जाय सर. सो दोनूय आपल्या जाग्यार सारके आसा. म्हाका एक्टींग आवडटा सर, ते तियात्र जावं ती नाटक जावं सर, एक्टींग आवडटा.